म्हज्या जेजू सगळीं म्हजी आयच्या दिसाची चिंतना उतरां आनी कोन्यो कश्ट आनी संतोश हांव तुजे बरोबर सर्गीच्या बापाक भेटयतां. आंकवार मरेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशांच्या आनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गरजां खातीर आमेन. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिताना आमी गीत करुया. A16 Jerusalem, page number 8. A16, page number 8. Paular Paul marun vatu choluya. Deva doshon gevung Jerusalem. Paular Paul marun vatu choluya. Deva doshon gevung Jerusalem. Jerusalem shor deva vostice taka samitoi melok vospace. Paular Paul marun vatu soluya. Deva doshon gevung Jerusalem. Paular Paul marun vatu soluya. Deva darshan gevung Jerusalem. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयच्या मिसान मागुया आपलो वाडदीस मुरुंदा स्टेफनी पायस ताचे पासत हे मिसान मागुया. तशेंच आमच्यो गरजो हे मिसांतल्यान आमी बापाक बावुया. आनी कितें भाशेन ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत आनी आख्या संवसाराक देव बापान राखूंक हे मिसांत मागुया. आनी फावो ते परी हे मिसांत वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काडोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जियेशीं कोर. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो गरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवाद्यांच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता. त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तोंबू हांव नव्यान उबारतलो. ताच्यो वेरो सारक्यो करतलो. आनी गोट्टान जाल्लो तो नव्यान उबो करतलो. आनी आदी आसलो तसो तो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन एदोमाच्या उरलोल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उचाल्लोलें आसा त्या सगल्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यान करतली. अशें सांगता तो सर्वेस्पोर. आनी तो ते शार्ती पावयतलो. पळयात, असले दीस येतात, सर्वेस्पोर उलयता, की शेतां नगरांनी फुडें पीक येतोलें आनी रोयना फुडें दाकांचो रोस मेळटलो. पर्वताचो नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगरा वयल्यान
तो वावून वेतलो. तेन्ना इस्रायल मुझे पोरचेक हांव परतून तिच्या देसांत हाडटलो. मोडलोलीं शारां ती नव्यान बांदतली आनी तातूंत रावतली. दाकां मोळे लायतली आनी सोरो पियेतली. पोरसां लावून तांची फळां खातली. हांव तांकां तांच्या देसांत व्हरून लायतलों आनी हांवें तांकां दिला त्या देसांतलीं कोण तांकां उमटून काडचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. आतांच आमी देवाचो संदेश घेतला. आमचो जबाब एपोरी जातलो. सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर सांगता तें चित दिवून आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक आपल्या भोगतांक सगल्या कालसावन आपणाशी परततल्यांक शांती. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपसतलें आनी स्वर्गांतल्यान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर म्हणटा, आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोन येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पोराक जय, जय सर्वेस्पोराक. सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोराक जय, जय सर्वेस्पोराक. सर्वेस्पोराक जय जय. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय, जय सर्वेस्पोराक. सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावाचे शीस जेरू सरशी आयली आनी तांणी मुडी आमी आनी फारिजीव उपास करता. पूण तुजे शीस करिनात तें गोशी. आनी जेजून हांगा सांगली, आपणा बराबर न्हवरो आसोसूर न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोशिल्लो काडून व्हरचो वीड पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोरण्या आंगोसराक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगोसराची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो ओदीक विकोत जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुल्ल्यांनी भरिनात. भरीत जाल्यार बुल्ली फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरतात आनी दोनूय बरीं उरतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बाबणू, आयच्या ह्या वाचपान अनुदी करून शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आपल्या जिविताची परिणाम आनी आपल्या जिवीत जंयसर आसा ताचो परिणाम दुसऱ्यांचेर कितें जाता तें आमकां सांगता. जुवांव आदल्या कोराराचो
आनी किर भाशेन नवो कोरार ताचे वरवीं एके भाशेन सुरू जाता नवो कोरार दाखयता आनी नवो कोरार जेजू क्रिस्त ताचे वरवीं देव मनशांक नवें जिवीत फावो करता आनी पासत आयज आमकां जेजू म्हणटा आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाता जायत जेजू खेरी भाशेन हो न्हवरो आनी ताच्या बरोबर जी कोण आसा ती ह्या खुशालकायेन भितर सोदता आनी पासत आमकां ह्या न्हवऱ्या बरोबर रावंक आमकां सगल्यांक आपयल्यान ह्या जेजू भोंवतणी आमची जीण आमी सारूंक आमकां आपोवणें केलां आनी पासत जेजू आमकां आनीक वर्णन दितलो न्हवऱ्याची खबर लग्नाची खबर तो आमकां सांगतलो आनी ह्या ह्या लग्नाच्या जेवणाक जी कोण आपली आपली दिवल्यो पेटलेल्यो घेवन आसात ती ताच्या वस्त्यान भितर सरतलीं जेवणांत वांटो घेतलीं पूण जी कोण आपली पोंट्यो तेलान ताणें भरूंक नात ती पालोल्यात ती पयस आसात वेगीं फेडार ती पावंक नात तांकां दार धांपतलीं आनी अशीं ती आपली दांत किल्लींतलीं हें आमकां जेजू सांगता भाव भयणू आयच्या दिसा जेन्ना जेजू आमकां आपूण न्हवरो म्हूण आमकां दाखयता पळय तेन्ना ह्या न्हवऱ्या बरोबर आमी आसूं काय आमचें जिवीत ताका मानता तसलीं जालां काय वो ताचे भोंवतणी आमी जियेता काय ताची आसणी आमी अणभवता काय हो प्रोश्ट आयच्या दिसा आमकां करूंक भोव गरजेचो आनी जेन्ना आमच्या जिवितान आमी जायते वायट अणभवता एके भाशेन जायतेच आमच्या जिवितान आमी उणें अशें अणभवता तेन्ना हो जेजू आमचो न्हवरो आमकां कोरी खुशालकाय दिता तो आमचे भोंवतणी आसा ह्या जेजूचेर सोत मानूंक आमकां कृपा आनी बोड हे मिसान फावो कर म्हूण आमी कोतकोत्यान मागुया हें देणें आयच्या दिसा आमकां फावो जावं आनी जेजू जो आमकां कोरी खुशालकाय दिता तो न्हवरो आमच्या बरोबर आसा हें सोत मानूंक आमकां आदार फावो कर म्हूण हे मिसान आमची मागणी आमी बापाक उबारुया आमीन भिटुनीच्या वेळार आमी गीत करूया C33 सर्वेस्परा मानून घे पेज नंबर 42 C33 पेज नंबर 42 सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना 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 कोड आनी आत्मा तुका दिता बापा कोड आनी आत्मा तुका दिता बापा सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना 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 म्हज्या भाव भयणू हें आमचें बलिदान सर्व पवित्र देव बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमीक आमची आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पूर ते मानून घेवन देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावन आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेवचे नांवी आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोर उमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जन्मपण परगट्टाव तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक उतरेकताव देखून आतां देवतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार
बोल्या तुझ्या वैभवान उंच सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय उंच सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोस्ट मरण संगीच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बुडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरी जेवण जातो सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराची ही रगत पातक्यांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतली हे म्हज्या उगडासाक करात Bavartazo gut por gutuia. Somia Jesu, ami hondo katau, ani kalsitle pietau. Title pauki, tu voi bovanesor, ami tuce moron por gotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेवूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सुबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो वरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची कागूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागिवोन झी तुच्या पोती बागिवोन दोर उता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदविदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून आमकां मागणें शिकयलां ह्या मागण्याची गोठाईन जेजूची आसणी आमी अणभवूंक आमकां कृपा मागून ही मागणी आमी बापाक उबारुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षी जावं तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां कायणीन पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार कोतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व वाकादांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी पदवी आनी आनी महिमा महिमा तुजी तुजी ससनाच्या ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरवृतांक मुडी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र बिच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्यात शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप कटा ती शेळेच्या जेवणाक आपोल्यांतली आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या पूण तुज्या उतरान एकाच म्हाका उतरान भलायकी म्हाका मेळटली. भलायकी मेळटली. सर्वेस्परा आमचे बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूंक हे पोरी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फूड आमी काडूं. हे आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवीदार धीर बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाल माय आमची ताय तोर राव. गोरसा कांता सदां सोपाव. मोगाल माय आमचे ताय तोर राव. गोरसा कांता सदां सोपाव. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले. माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले.